Chairman of Ravindra Bhavan Rajendra Talak has assured to open the Ravindra Bhavan for shows as early as possible. He stated that the committee has decided to undertake repair works, since the Pai Theatrist auditorium cannot be used in its present condition. The repair work has been delayed due to unscheduled monsoon. He also announced that the Shyam Benegal Film Festival will be inaugurated on 30th May by Gyanpeeth awardee Damodar Mojo. सगळ्यातो आसा की गेले 18 तारखेक आमचे रवींद्र भवनाचें काम सुरू जाल्लें वयर कवर करपाचें आनी चपकून अकस्मात सायक्लोनीक रेन आयलो सगळो आनी तांचें प्लॅनिंग डिस्टर्ब जालें सो दे वर सपोज टू कंप्लीट द एंटायर वर्क बाय 30 तारीख सो ते चालू करपाक मेळना सो दे आर स्टार्टींग वर्क फ्रॉम टुमॉरो आनी जाता तितले बेगीन काम कंप्लीट करता म्हण ताणें सांगलां आमकां ओके आनी आज आमची त्या निमित्तान तियात्रिस्टां बरोबरूय मिटींग जाली आज सगळ्या कडेन तांकां सगळ्यांक कितें आसी आमी रवींद्र भवनान एक गोश्ट सामकी क्लियर केला इट इज ओपन फॉर एवरीबडी यू कम एंड टॉक टू अस ओपन फॉर पब्लीक सो सगळ्यो थिएटराच्यो डिफिकल्टीज कितें येता आर्टिस्टाक कितें जाय पडटा कितें ना हें सगळें म्हाका खबर आसा म्हणून ताका लागून वीथ द कोऑपरेशन ऑफ माय एंटायर स्टाफ वायस चेअरमॅन एंड टीम आमी रवींद्र भवन बरें करपाक शकले So now this whatever has come is beyond our control. पावस हो आमच्या हातान ना सगळे जाण सोल्युशन दितले हे कितें जालें ते कितें जालें हाजेर इतलें केलां ताजेर तितलें सगळें उलोवपाक सगळें आसता लेट अस फेस द प्रॅक्टिकल प्रॉब्लम इन अ व्हेरी पॉझिटिव्ह मॅनर जर समज जाल्लो आसा जाल्यार तो पयस करपा खातीर वी आर रिनोवेटिंग दॅट कितें केल्लें तें परते जाग्यार करपाक कितें मोडलां फुडलां तें सारकें करपाक कितें इतले पयशे लोकांले पयशे न्ही ते मोडिल्ले ते सांबाळपाक नाका थोडें करून आमी घर बांदतात घरा वाले कितें जाल्यार परते रिपेर करनात तशेंच हांगा पळय कितें जालां ताजें आमी रिपेर करतात आमी खंयचेंच काम ह्या नवे कमिटीन नवें करपाक घेवना हांवें नवें करपाक घेतल्या त्यो कल्चरल एक्टिविटीज ज्याचे मुळे लोकल आर्टिस्ट आसा तांकां कितें तरी मानधन मेळचें आनी तांकां प्लॅटफॉर्म मेळचो ह्या गोश्टीचेर आमी चड भर दिल्लो आसा सो ह्यो गोश्टीच्या लोकां मसर पावतात लोक आमकां खूब एप्लिकेशन आमच्या आतां जवळ जवळ वर्सभराचो प्रोग्राम शोक जालो सगळ्यांनी फायनलायज केल्लो आसा आमी येता आमकां परफॉर्म